बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी आमच्या सुमियन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. आम्ही पवित्र सभेचे संदेश जावन क्रिस्ताच्या सेवेच्या मन्यारपणांत भागीदारां जाल्या. क्रिस्त प्रसाद सासनाचो जीव दिवचे आत्मीक काण तिरावणेचो संस्कार आमकां पवित्र आत्म्याच्या कृपे देण्यांनी थीर करता. पवित्र आत्मो प्रत्येक रितीन पवित्र सभे संगी आमकां आसो बांद घट करता. आज आमच्या फिरगजेंतली 50 आनी 9 जाणां तरबेती जोडली आनी तयाराय केल्ली उमेदवारां तिरावणेच्या सक्रामेंतांत पवित्र आत्म्याची मोड घेवच्याक बढती जोडच्याक तयार आसात. तांचेर देवून येवचो तो पवित्र आत्मो समाजेंत आसचें वायट पयस करूंक आनी सुवार्ता परगट करूंक तांकां आपयता. पवित्र आत्म्याची कृपे देणी तांणी स्विकार करतना भावार्थान तीर जावन सोम्या जेजूच्या जिविताक आनी उतराक साक्षी दिवंक तांकां आसा ती जबाबदारी पाळूंक मजत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. मोगाळ भावां भयणीनो, प्रस्तावनाद्वारे ह्या सक्रामेंताचें महत्व आमी समजून घेतलें. आमच्या पिरगजेची 50 आनी 9 सणां भुरगीं ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तिरावणेचो संस्कार स्विकार करतलीं. पवित्र आत्म्याची भरती ती घेतली. तो पवित्र आत्मो तांचेर देवान येवन दी कृपे देण्यांनी
आनी आपल्या स्वादीक फळांनी तांकां तो भरून दी म्हूण ह्या बलिदाना वेळार भुरग्यां पासून मागया. आमी भेटोवचें बलिदान देवाक मानव सारकें जावच्याक आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदां जावंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. प्रार्थया. कनवळ्या बापा, तुवें केल्ली बसोवणी पाळून तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचेर धाड आनी आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाक मनशां मुखार आमी साक्ष दिवं ताच्या धैर्यान आमकां भर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. जेसेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोमरी उपजतली. सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुदीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतेचो आत्मो.
सर्वेस्पराचे भिरांत ताचे प्रेरण जातली. तो वयल्या वयर पळोवन न्याय करचो ना. लोकांचे आयकून तो फर्माण मारचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो. देशाच्या लानविका खातीर नितीन निर्णय घेतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तो नवे कर. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तो नवे कर. आत्म्या मुझ्या सर्वेस पोराक वंदी. कितली विचित्र तुझी कर्तुआ सर्वेस पोरा. सगळी ती जाणवायेन तुवें केल्याय. तुझ्या रसनानी प्रितूम सगळी भरपूर बल्या. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. वेगवेगळ्यांक तू पोषण दितलोय मोड. ही सर तुझे दोळे लावन आसात. तू दिताय ते द्वाती एकठांय करीत आसात. तू हात उगडताय आणि ती पोटभरून खावन दादोशी जाता. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. तू तुझो श्वास दिशी जाल्यार ती परत रोसून येतात. अशी प्रितुमेचे रूप तू नवे करताय. सर्वेस पोराक महिमा जावं सदां काळ. सर्वेस पोराक आपली सृष्टी तावन संतोष मेळो. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस पोराची गीत गातलो. जीणभर म्हज्या देवाची स्तुती गिताया नावाडतलो. म्हजी ध्यान ताका मानवो. कित्याक तोच म्हजो आनंद. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. सा पावलान रोमागरांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाभरीत जिवनाक तुमकां वनपा वयना. बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता. देवाचो ओ आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारीसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ता सोवे देवाच्या दायजाचे सहवारीसदार आमी. कित्याक
जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचेही आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतच ताका इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातच पुस्तक कवळण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्त तांचे दोळे ताचेर खंयचो नासता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. थंय आसलेले सकडी ताची शिफारस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतलीं ती आपुरबायेची उतरां आयकून विस्मीत जातले. देवाचें उतर हें तिरावणेची उमेदवारां दया करून उबी रावात. गवळी बापानो, आमच्या सावूद मायेच्या फिरगजेच्या ह्या उमेदवारांक तुमचे मुखार हाजर करूंक हांव संतोश पावतां. पिर्गस यासक बापानो, तांकां पावोते परी तरबेत केल्यांत आनी हो सक्रामेंत घेवंक ते तयार आसात. पवित्र सभेच्या साक्रमेंताच्या जिवितांत भाग घेवन देवाच्या उतराचेर नियाळ करून दोतोरणेचे शिकवणेक हाजर जावन रेतीर आनी हेर चटवटिकेनी भाग घेवन आनी जिवितांत क्रिस्ती सेवा दाखोवन ही उमेदवारांक क्रिस्माक आयतीं जाल्यांत. देवाच्या कृपेंत तांणी सकत आपणायल्या आनी आमच्या समुदायाच्या मागण्यांनी देखीन पाठिंबो जोडला. आतां तीं तिरावणी संस्कार विसारतात. तांचे शिकोवपी आनी वडिलां लागीं विचार करून समजल्या उपरांत तीं आयतीं आसात म्हूण हांव साक्ष दितां. म्हज्या मोगाळ पोदोर मोदोरनेनो, क्रिस्ती जिवेत आतां सक्रामेंतांत वाळटा ती जबाबदारी हळवायेन घेवंक जायना. देखून ह्या उमेदवारांनी विचारलो क्रिस्मसो सक्रामेंत हांकां दिवच्या आदीं पवित्र सभेन तांचे संगी पयन केल्ल्या पोदोर मोदोरनी लागीं समजोन घेतलें बरें. ही उमेदवारां आज तिरावन घेवंक आयतीं आसात. ह्या भावार्थी सोम्यांतल्या म्हज्या भावां भयणीनो, हांव तुमचे लागीं विचारतां, आज ह्या आमच्या भावां भयणींनी तिरावणी घेवंक तुमकां खुशी आसा? म्हज्या मोगाळ उमेदवारानो, तुमचो पिर्गस याजक पोदोर मोदोर्न कुटुंब आनी सांगाती पिर्गस घरांनी तुमचे उद्देशी दृढ परगटणी केल्या. आतां तिरावणी संस्कार घेवंक
आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी गटाई आपणावन क्रिस्ताच्या बरेपणाचें जिवीत जिवंक तुमी तयार आसात? दायकन बसा. क्रिस्त ते मोगाळ भावानो आनी भयण्यानो, प्रत्येक सावन तिरावनेचो संस्कार स्विकार करच्या मोगाच्या भुरग्यानो, तिरावनेच्या ह्या संस्कारा मरेपात थोड्याच वेळान पवित्र आत्मो तुमचेर देवान येतलो. आपल्या देण्यांनी आनी स्वादीक फळांनी तुमची जिणी तो नेटयतलो. थोडो वेळ ह्याच पवित्र आत्म्या विशीं नियाळ करूंक हांव तुमकां सुमेस्तांक आपोवन दिता. इलेक्ट्रीक वायरां आमी सगळ्यांनी पळयल्यांत. तातूंत वीज सकत आसा. दोळ्यांक ते दिसना तरी ती सकत त्या वायरांनी वाळोनच आसा. आमी जर तर एक स्विच घाली लायट पेटतात, फॅनां घुंवतात. कित्याक ती सकत आसले वरवीं हें साध्य जाता. वाऱ्यार संगीताची लारां वाळोनच आसात. दोळ्यांक ती दिसनात, कानांक ती आयकनात. घरा वचून रेडिओ ऑन करा, मधुर संगीत आमकां आयकोंक मेळटा. वारें सगळ्यांनी तें आसा, पूण परत ताचें अस्तित्व आमकां कळीत जायना. आमकां तें पळोवंक मेळना. पूण सांजेच्या वेळार दर्या तडीक तुमी वसा, थंड वारें वळटा आसतना कुडीक उल्हास भोगता. तेच परी मोगाच भावां भयणीनो, पवित्र आत्मो सगळ्या संवसारार तो आसा. दोळ्यांक तो दिसना तरी आमचे मोदें आमचे सोवें तो आसा. सुरवेर देवान सर्ग आनी संवसार रचलो, पूण संवसाराक रूप आनी तांतल्यो जिवे वस्तू नातल्ल्यो आनी गुंडाय वयर काळोख आसलो. देवाचो स्पिरीत उदका वयर वसतालो. तोच पवित्र आत्मो रायांचेर, प्रवाद्यांचेर, नितीकर्त्यांचेर देवान आयिल्लो जावन आसा. तांची जबाबदारी पाळोवंक, सुमयान तांकां दिल्लें तें काम करूंक पवित्र आत्मो तांकां मोठो आदार जावन आसलो. जर नव्या सोल्ल्याक आमी आयल्या थंयसर पवित्र आत्म्याच्या अस्तित्वाची घडितां आमकां पळोवंक मेळटात, वाचूंक मेळटात. पवित्र आत्मो अंकवार मरयेंत पयिल्लें देवल्लो. गाब्रियल दुतान मरयेक बरी खबर हाडिल्ल्या वेळार तिणें जबाब दिवन म्हळें, हांव समयाची खालती चरणदासी, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें तें जावं दी. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ती गर्भेस्त जाली. देवाचो शब्द तिच्या कुशव्यांत मनीस जालो. पवित्र आत्म्याच्या येण्या वरवीं हें साध्य जालें. मोरी एलिझाबेथीक
म्हणजे तिच्या मावसे भयणीक भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार तिच्या नामान असो शब्द एलिझाबेथीच्या कानांत पडलोसो तिच्या कुशव्यांतल्या बाळकान संतोषान बुडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणाली, म्हज्या सुमयेच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचे भाग खंय तावन म्हाका पावोस जालें. तितले मात्र न्ही, त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन स्नानीक जुवांचें सैमीक पातक तें धुवन गेलें. पवित्र आत्म्याच्या कृपे वरवीं हें जालोलें जावन आसा. मरियेन जेजूक तेंपलांत भेटोवंक हाडिल्ल्या वेळार सिमियोन प्रवादी आन्ना प्रवादीन त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन देव तेंपलाक ती येवन पावली. जेजूक तांणी देखलो आनी सिमियोन ताचे विशीं प्रवादिकलो म्हणून हो बाळ सबारांच्या पडण्याक आनी उठोवण्याक कारण जातलो. एक तालवार तुज्या काळजांत आसपास रमतेली. वय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन प्रवाद सिमियोन आनी आन्ना थंयसर पावली. सुडवंदराक तांणी देखलो. आनी जाल्यार सुमया तुज्या साकराचो उगडास कर म्हणालो तो. जेजू पवित्र स्नान घेवन उदकांतलो वयर येताना ताचे वयर पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपाचेर येवन देवलो. पारवो आमी जाणाव शांतीचो समाधानाचो गुर्त तो जावन आसा. जेजू पवित्र आत्म्यान आपल्या मनशा सैमान आयकतालो आनी ताणें दाखयल्ले परी तो चलतालो. त्याच पवित्र आत्म्यान उपरांत देवसरान ताका नाडच्याक मारुभुमीक आपोवन व्हेलें आनी थंयसर 3 फावटी आमी जाणाव सैतानान ताका ताळ्ळें. पूण त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन सैतानाचेर आनी त्या ताळल्यांचेर जेजू जैतेवंत जालो. तिरावणेच्या संस्कारांत पवित्र आत्म्याची कृपा हर एक भुरगें आज जोडून घेतलें आनी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं सैतानाच्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक वायट वडण्यांचेर जैत व्हरूंक तो आत्मो तांकां आदार आनी बळ दितलो. आपली परगट जिणी आराम करच्या पयलें सुवार्ता आमी आयकली. जेजू सिनेगोगाक भितर रिगलो आनी थंयसर इजाया प्रवाद्याचो कवळो ताका वाचूंक दिलो. ताणें तो उसयलो आनी म्हणालो, देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदीत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट आनी दनसतल्यांक दयामयाचे स्वकासाय दिवंक म्हणून ताणें म्हाका धाडून दिला. वय पवित्र आत्मो आपणाचें आसा म्हणून जेजूस परगट करता आनी उक्त्यान तो सांगता, ताणें म्हाका अभिशेक केला. बापान दिल्लें तें मिसांव ह्या संवसारांत हांवें जारी करच्याक. जेजू लोकांक शिकयतालो. हजारांनी लोक ताची शिकोवन आयकोंक ताचो फाटलाव करून येतालो.
पूण जुदेवाचो मुखेली निकोदेमो जुदेवांच्या बियान जेजूक मेळोवंक रातच्या वेळार आयलोलो. जेजू ताचे कडेन सबार संगती विशांत उलयल्लो. ताचे पैकी एक ही जावन आसा, खरेंच हांव तुका सांगता, मनशान उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ल्या करीत सर्गींच्या राजांत रिगोंक साध्य ना. कित्याक मुखेल्यान निकोदेमान जेजू लागीं सवाल केलें, ससन जिवीत हांवें आपणायचें तर कितें करूंक जाय? आनी तवळ जेजून ताका ही जबाब दिली, पयलें पवित्र स्नान तुवें घेवंक जाय. दुसऱ्यान पवित्र आत्म्याची भरती तुवें आपणावंक जाय. तवळ मात्र सर्गींचें राज जोडूंक तुका साध्य जातलें. निमाण्या जेवणा उपरांत धर्मदूतांची अस्खतकाय समजून घेतलो जेजू पवित्र सभेचें सुखाने हातीन धरूंक वेचा आपल्या शिसांक उद्देशून सांगता, तुमकां आनी एक पाराक्लेत हांव धाडटलो. जे कितें हांवें तुमकां शिकयलां तें सगळें तुमी समज सारकें तो करतलो. मात्र न्ही, हांव आखेर पर्यंत तुमचे सोबे आसतलो. आपूण जिवन जाल्ल्या दिसा जेजू धर्मदूतांक माळयेच्या कुडांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी भोगसितात ती तांकां भोगसतली, कोणाची फाटी दवरतात ती उरतली. अशें पातकां भोगसूंची त्या पवित्र आत्म्याची देणी ताणें शिसांक दिली. काकुळतीचो संस्कार जेजून ताच्या मोगाच्या आत्म्या वरवीं ताच्या शिसांक दिलो. आपणे केल्ली भासोवणी पाळटलो म्हणून सत्मानून धर्मदूत आनी मोरी सनेक्लांत 9 दीस मागणें आसली. आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा एका सणे सर्गींत हांवन एक व्हड आवाज जालो. जड वारें आयिल्ले बरी तांकां भोगलें आनी पवित्र आत्मो उज्यांच्या जिबे रुपार तांच्या हरयेकल्याचेर येवन देवलो. शिसांतय वर्ती बदलावन जाली. नवे व्यक्ती कशे ते जावंक पावले आनी आतां दारां बागलां उगडन हजार आशिल्ल्या हजारो लोकांक उद्देशून धैर्यान ते म्हणाले, आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयल्लें, आमच्या कानांनी आमी आयकल्लें, तें सत आमी परगट करतले. तुमी शास्त्र्यांनी पारिसेवांनी आनी जुदेवांनी कुर्सार जिवेशी मारलो तो जेजू जिवन जाला. ताका आमी पळयलां, आमचे मोदें तो आसा. आनी अशें धैर्यान क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगटूंक लागले. क्रिस्ताचे खरे आनी बरे पाटलावदार ते जाले आनी त्याच क्रिस्ता खातीर जीव दिवंक ते फुडें सरले. भावां भयणीनो, त्याच पवित्र आत्म्याक हांवें आनी तुमी पयले फावटी पवित्र स्नानांत स्विकार केल्लो आनी उपरांत आमी वडांनी तिरावणेच्या संस्कारांत प्रत्येक तरान त्याच आत्म्याक आमी घेतिल्ले. मिसाच्या बलिदाना वेळार तोच तो आत्मो ही भुरगीं स्विकार करतली.
त्या वक्ता जेजूचे सैनीक ती जातेली, जेजूचे सीस ती जावंक पावतेली आनी तांच्याय दिसपडत्या जिणयेंत त्या जेजूक ताणें परगट करूंक आसा. तांच्या उतरांनी तशें करण्यांनी त्या जेजूक आनी ताच्या सुवार्थेक ताणें साक्ष दिवंक आसा. आनी गरज पडल्यार त्याच क्रिस्ता खातीर ताची मिस्तीक कूळ जावन आसच्या पवित्र सभे खातीर आपलो जीव दिवंक ताणें तयार जावंक आसा. तर भावां भयणीनो, ह्या आमच्या भुरग्यां पासत ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया तो पवित्र आत्मो मरयेचेर आनी धर्मदूतांचेर देंवलोलो आज तांचेरय देवान येवं दी. तांचे थंय ते खरी बदलावन हाडूंक तो सकून दी. आनी ह्या मरेपात पुनर्जीवन क्रिस्ताचे खरे आनी बरे फाटलावदार ताणें जावन जिणेभर त्या क्रिस्ताक साक्ष दिवंक पावो म्हूण आमी मागया. आमेन. उबी रावया. ह्या भुरग्यांक भावार्थांत आमी वागयतल्या, क्रिस्ती शिक्षण तांकां आमी दितल्या. आज हीं भुरगीं भावार्थांत वाडल्यांत. थोड्या मापाने भावार्थाची समजोनी ताणें जोडल्या. तुमची जबाब वही हांव पाठ करता आनी उपरांत 4 फावटी वही हांव सतमानता. सैतानाक आनी सगळ्या ताच्या कामाक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात. सर पदवेदरा देवा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सतमानतात. बापा आनी पुतांतून उपसल्ल्या आमच्या जीवदातारा आनी आज क्रिस्मसच्या सक्रामेंतांत तुमकां मेळटा त्या पवित्र आत्म्याक तुमी सतमानतात. वय हांव सतमानतां. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सतमानतात. वय हांव सतमानतां. हो आमचो भावार्थ, होच पवित्र सभेचो भावार्थ. हो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात. आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, देवान आमच्या बापान पवित्र स्नाना वरवीं आपल्या विसलेल्या पुतांदवांक ससनीक जिविताक नवो जल्म दिलो. आपल्या पुतांदवांक बळवंत करच्याक तांचेर पवित्र आत्मो वतूं आनी तांणी देवाचो पूत क्रिस्ता सारकें जायचें तांकां मागो म्हूण सर्गीं बापा लागीं मावनपणी थोडो वेळ ह्या भुरग्यां पासत आमी मागया. सर्व पदवेदरा देवा आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताच्या बापा आनी तांकां नवें जिवीत दिलें. तुज्या पवित्र आत्म्याक तांचो शरोती करून पाटय. जानवाय आनी गिन्यान, बूद आनी गटाय, समजोनी आनी भक्त तांकां लाभय आनी देवाच्या भिरांतीन तांकां भर क्रिस्ता आमच्या सुमया मरेपात. आमेन.
पवित्र आत्म्याच्या देण्याची इमारती
देवाच्या पवित्र आत्म्यान एक बावार्थ, एक बरवसो आनी एक मोग आमकां दिला. तेच परी एका मनात आमच्या सर पदवेदरा बापा लागीं, पवित्र सभे पसत, आमच्या राष्ट्रा पसत, प्रत्येक सावन आमच्या भुरग्यां पसत आनी पिरगस कुटुंबा पसत आमी आतां मागया. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, चराल्ड लोबो आमच्या गवळी बापा आनी सोमेस्त गवळ्यां बराबर पवित्र आत्म्यावर एकठायलेली पवित्र सभा भावार्थाच्या आनी मोगाच्या एकवटान सोमी जेजू परत्यान येसर वाडात वचूं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे मागणे आयक. सोमेस्त मनशां एका देवाची रचना आनी भुरगीं जाती कातीचो आनी देशा राष्ट्रांचो भेद नासतना एकामेकाक भाव भयणी म्हूण वळखून देवाचें राज्य म्हणजे पवित्र आत्म्याची शांती आनी संतोष खऱ्या मनान दिशेन फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी ती रायलेली ही देवाची भुरगीं भावार्थ आनी मोगार बांदिल्ल्या जिवित्या वरवीं क्रिस्ता जेजूक सदांच साक्षी जावन जियोंक तांकां धैर्यान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्व क्रिस्ती आवय बापय आनी पोदोर मोदोरनींनी पवित्र स्नानाच्या दिसा तांणी स्विकार केल्ली जबाबदारी बरी समजोन उतरान आनी देखीन भुरग्यांक क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक उमेद दिशेन कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र आत्म्याच्या देण्या फळांनी भरती जोडच्या आमी सर्वांनी ताच्या ताळ्याक जागवणेक पाळो दिवन पातक सांडून बरी जिणी जियोवंक आनी उतर आनी करण्यान सदांच सुवार्थेक साक्ष जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी नितळ निर्मळ जिणी जियोवन आमचे समर्पण हर एक दीस नव्यान करूंक क्रिस्ता आमच्या उजवाडाचो पाटलाव करूंक तशेंच एक दीस आमकां बसयलेल्या सासणीक जिवितांत भागीदारा जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत तुका आमी अर्गां दिता. पवित्र आत्म्याक स्विकार केल्या आमी हर एकल्यानी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाणे आमची जिणी रुपीत करूंक ताचो ताळो सदां आमी आयकोंक आनी ह्या मरेपात क्रिस्ताचे खरे आनी बरे पाटलाव दर्शावन त्याच क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तूं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या समिया मरेपात. आमेन. सुरू करता हांव. क्रिज घेतिल्ले उमेदवारां तांची काणीक संघातास आर्थीक मंडळाच्या संध्यांनी काणीक घेवन येवची आजीज मर्जो मोकर नांव आमी स्वीकार तू कर मोगाळ बापा.
तुमच्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोवमोगाळ बापा, आपल्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान जेजून आमकां पवित्र आत्मो घेवंक फावो केलें, त्याच मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आतां वांटो घेवन पवित्र आत्म्यान आमी बरोवं, तुज्या पुता सारकी आमी जावं आनी दिसान दीस चड आनी चड आमी ताका साक्ष दिवंक पावो. हें तुज्या पुता दुवांचे अत्रेक दयाळपणी कात्रेक पंथाक पावय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांते आमी तुका दिन वासूंक पावो. वो कायदो आनी तिसो आनी आमच्या पायद्यासो. तोस सोमी आमचो वंसरगार चडलो आनी महिमेवान जावन तुज्या उजव्याक बसलो आनी बसयलेलो पवित्र आत्मो आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर ताणें धाडलो. देखून देवदूतांच्या सरदारबारां संगती आतां आनी सदां निरंतरी मनान काळजान आनी तोंडान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, करोस तूं पवित्र, सगळे तुजी रचना तुका वाखनता, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंतितान अस्तम ते पर्यंत तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परजा तूं समयत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तें देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो परतीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावडतसो गोट परगटोया. आमचे सुरवणे पसत तुज्या पुतान सुसलेल्या कश्टा मरण आसो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपण आसो आनी सर्गार चडणे आसो, आमी भुक्तीपणी उगडास करता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरें आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयिल्लें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचें बाये भोव भगवंत आमकां मरयेच्या तिचो पती सांजुजे तुज्या भगवंतांनी धर्दुतांच्या आनी वैभवी रक्षकसेंच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता ते विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनोडन आदार आमकां निरंतरी मेळतो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागातींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या रासांत घे. ते आमी तुजी महिमा बघून ससनाक धादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनार. आमेन. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मतीन धरून ताणें शिकयलें तें प्रार्थन भुक्तीपणी आतां मागया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका. वायटांतलें सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय.
कित्याक राजगोटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्ताच्या आसा. सुमियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शेळयेच्या जेवणाक आपोवन मेळिल्लें आमी निजायकी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका भावना, पूण तुज्या एका उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आनी तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान पोसलाय ती तुजी भुरगीं ह्या उत्तम देण्याच्या गटायेन
सगळ्या आडकळींचेर जैत व्हरून आपल्या पवित्र जिणयेन तुज्या सभेक संतोष दिवंक पावो आनी तांच्या क्रिस्ती साक्षीपणान भोव करून प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तुजी सभा प्रितुमेचेर वाडत वचो हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. आणि आज ह्या दिसा आमच्या 59 जण युवक युवतींक वर्त्या संभ्रम असो दीस थिरावणेचो संस्कार आमच्या गवळी बापातान तुमी घेतला. देखून पयल्यान पयलें तुमकां 59 जाणांक हो थिरावणेचो संस्कार घेतल्या संदर्भी रास उल्हास पाठयता, हार्दिक शुभाशय पाठयता आनी गवळी बापानी सांगले प्रमाणे आज तावन यू आर ए चेंज्ड पर्सन, डिफरंट पर्सन. क्रिस्ताचे साक्षी जावन तुमी खंयच्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार तुमच्या बाबार्थान तीर जावन क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आसा. गवळी बापानी मिसाच्या पयलीं तुमकां सविस्तार सांगलां. तुमकां शाबासकी पाठयता आसतना तुमच्या माय बाबाक हांव शाबासकी पाठयता. देवाच्या जाग्यार ती आसात म्हूण गवळी बापानी सांगलें. देखून तांकांय तुमकां दोतोरनीक धाडन तुमकां बऱ्या मौल्यांनी वागयल्या तुमच्या माय बाबाक हांव शाबासकी पाठयता, अभिनंदन पाठयता. आमच्या सर्व फिरगजगारांक आज ह्या मिसाच्या बलिदानाक आज येजेत म्हूण नातिल्लें, आज रजेचो दीस पूण तुमकां आपोवणें दिल्लें. कोणाक मोन आसा ताणें येवयेत म्हणून तुमी आयिल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गवळी बापांक विशेश तरान आज हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुमार 2.5 वरार या 2:45 वरार येवन 2:45 वरारच दोतोर मेहरम केल्ली, सुमार 4 वरां पर्यंत आनी बरी शिकोवन आमच्या गवळी बापांनी दिले उपरांत हे संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटोवन बरो प्रसंग दिवन थिरावणेचो संस्कार तुमकां दिल्ल्याक तुमच्या समेस्तांच्या नांवी आमची फिरगज आर्थीक मंडळी तुमी 59 थिरावणी सक्रमेंत घेतिल्ली युवक युवती आनी तुमच्या माय बाबाच्या नांवी आमच्या गवळी बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची मिसनार आशिर्वादां तांचेर मागता. सैरे याजक आमच्या संगात आसात. आमचो फादर लियांड्रो डॉन बॉस्को यूथ सेंटराचो रेक्टर सुपिरियर, तशेंच फादर जेरम पेर्नाल फिरगजेचो फिरगज याजक, तांकां हांव विशेश तरान देव बरें करूं म्हणटा. कुमसारांक पोर आयतारा तयार करूंक आमकां कुमोग केल्या आमचे 5 सैरे याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. विशेश तरान फादर रॉल्विन आनी फादर नेल्सनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ऑक्टोबरांतावन पोर 27 फेब्रुवारी पर्यंत आमी तेगांनी दोतोर घाण गेल्या, पाद्र्याबानीच दोतोर घाण गेली. कित्याक म्हळ्यार तुमकां शिकयल्लें तुमच्या मोतींत घट्ट उरच्याक तीर जावचे पसत जाल्यार मस्त सांगता तुमी आज जाप दिवंक सकोंक ना ओडना. आमी शिकता, आमी केदाळे शिकून आसता. देखून फादर रॉल्विनाक आनी फादर नेल्सनाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी मस्त वावंट घाण गेल्या दोतोर शिकोवंक, तुमची परीक्षा करूंक, ताच्या उपरांत रिहर्सल करूंक. देखून पाद्र्याबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर लेतिशा आनी तांच्या कम्युनिटीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ही गरजे भितरली सर्व मांडावळ केल्ल्याक फिरगज आर्थीक मंडळीच्या सर्व सांद्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज व्हडा मोगान ह्या संभ्रमाक ती आयल्यांत, खाणी हाडून आयल्यांत, तांचें प्रेजेन्स एंड पार्टिसिपेशन हांव देव बरें करूं म्हणटा. पोदोर्नो मोदोर्नो जेराल पोदोर्नो श्री मेल्विन आराना मोदोन श्रीमती लीना मचादो, तुमकां आज पोदोन मोदोन जावन तुमच्या खांद्यार हात दवरन तुमच्या संगाता ती आसात म्हण तांणी सांगलां. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या गायन मंडळीच्या प्रेसिडेंट आनी सर्व सांद्यांक सॅक्रिफीस करून प्रॅक्टीस करून आज सोबीत गायन केल्ल्याक, रंगीन गायन केल्ल्या पासत देव बरें करूं म्हणटा. आमचे वेदी सेवा घालता भुरगे केदाळे आमकां मोगाचे केदाळे कुमोग करचे, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचो ड्रायव्हर मेल्विन आमकां सदांय कुमोग करचो आनी विशेश तरेन घालता भुरग्यांक गायडन्स दिवचो, मार्गदर्शन दिवचो. सांगाताचो तस्वीरो काडून आसा ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. सांगाताचो आमचो गिब्बा हॅरी आमचो सिनियर आलतार भुरगो वा दादलो, फेलिक्स आमचे ऑफिस स्टाफ, वनिता, शालेट, आयवन आनी बेबी डॉमेस्टीक स्टाफ, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या हातांत आशिल्ले वाती आमच्या YCS सांद्यांनी केल्ल्यो 6-7 जाणां येवन मोगान तांणी तयार केल्या, त्या पासून हांव तुमच्या तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. मनीस गॉडविन क्वॉड्रसन फोटोग्राफी आनी व्हिडिओग्राफीची जबाबदारी खाण गेल्या, तुमी ताच्या सांगता कोऑर्डिनेटर करतल्यात म्हण हांव चिंता. ताका देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमच्या ह्या फोटोग्राफर्स भावांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे डोनर्स 6 जाणांनी 10,000 रुपये आमकां सांगाता दान आयल्यात. जॉर्ज विनुता मेनेझस कुर्ता मचलवाडो, गॅरन मेनेझस शिरवा, ग्लॅविन कुटिनो इर्मिज वयलो आनी नांव नाका म्हण त्या जाणांनी अशें 10,000 रुपये आमकां सांगाता दान आयल्या. त्या पासून देव बरें करूं म्हणटा. तुमी एनवलप दिल्यांत ती
सेमिनरीन शिकच्या आमच्या DSCच्या सेमिनरीच्या शिकपा बाबतीन कुमोग जावन थंय सर्वेतली तुमकां देव बरें करूं. हे 11चें गीत जालेंच आमच्या गवळी बापांनी 7 दीस जाल्यार आमच्या सैऱ्या याजकांनी आमच्या फादर ऑल्विन, फादर नेल्सन, सिस्टर्स लेतिशिया आनी हेर तुमी 59 जाणां तुमची माय बाबांनी सैरी पिर्गज आर्थीक मंडळीचे संदे, गायन मंडळीचे संदे, आलतार भुरगे तुमी सक्टांनी एक फळाराक आमच्या मिड डे मील दनपाराच्या जेवणा सालाक येजय म्हणून उपकार मागता. थंय कांय कार्यक्रम ना, वेचें खाण घेवचें, सेवचें आनी घरा वेचें. कोणाचें नांव हांव चुकोवन गेलां जाल्यार म्हाका माफ करा. सक्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. 11चें गीत जाता आसतना तुमकां सर्टिफिकेट आमी दिता, कॉन्फर्मेशन सर्टिफिकेट गवळी बापाच्या हातांत हांव घेवचें तुमचें भाग. कंथार जाता आसतना तुमी कशें क्रिस्म काणयो गायल्यो त्याच मांडावळ्यान आमी सर्टिफिकेट दवरल्या, देखून तुमी येवंक उपकार मागता. फाल्यां चिजीचो बुधवार करेज आराम करता. तुमकां सांगलां मिसां 7:30 वरार 11 वरार डॉन बॉस्को कॉलेजा भुरग्यांक, 12 वरार सेंट मेरीज संस्थ्यांक, तशें सांजेर 4:30 वरार. सांगात आसा आमच्या पापसेबान एक उलो दिल्या. फाल्यां आमी कशें जिंजवार आनी प्राचीत मागणें करता. युक्रेन आनी रशिया मदें शांती स्थापन जावच्याक तुमी TV पळयतात आनी न्यूज पळयतात म्हण हांव चिंता. आमी कुपां मांडूका बरी आमच्या संवसारांत आसचे नाका. कितें घडतें आसा, आमचो लोकी संपडल्यात, आमची भाव भयणी संपडल्यान आमी मागोवंक जाय. कित्याक मस्त जण तांचे जीव होगडायला, तांच्या बसती आमी मागया. परत एक फावटी गवळी बापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां 59 जाणांक शाबासकी पाठयता. देव बरें करूं. न्ही पयल्यान पयलें तिरावनेचो संस्कार स्विकार केल्ल्या 59 जाणां भुरग्यांक हांव आयच्या दिसाचे उल्हास पटयतां. सांगात आस देवाची विस्नार आशिर्वादां ह्या भुरग्यांचेर हांव मागतां. ऑक्टोबरांत ताणें तयाराय केल्या. कोविडा मदें हेर समस्या मदें तरी दोतोन एक हजर जावन हो सक्रामेंत फावो ते रितीन स्विकार करूंक ताणें जायती मेहनत घेतल्या. त्या पासत तांचो प्रत्येक तरान उपकार बावडटा आसतना तुमी आवय बापायनी तुमची जबाबदारी समजून ह्या भुरग्यांक दोतोन एकदान हेर कितें ह्या सक्रामेंत स्विकार करूंक गरजेचें आसा ह्या सर्वाक सहकार दिल्ल्या पासत तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या संदर्भार तुमकांय हांव उल्हास दितां. पद्राबान येदोळसो सांगलें फाल्यांतावन आमी करेस्मो आराम करता. पूण प्रत्येक तरान पापसेबान उलो दिला. आमी हो दीस जिंजवार तशें मागण्यांत करसूंक उक्रेन आनी रशिया मदें शांती समाधान वेगीनच आसा जावंक तुमी कोण्णी पाती येवचे नात. पापसेब हेर खंयचेय आमी म्हणटा प्रोटोकॉल म्हणून हे एक्के लेखीन आसतना थंयसर रशियाच्या एम्बेसिडराक मेळोंक गेलो आनी परत लागलो. तुमच्या सरकाराक सांगा लढाय नाका, झूज नाका. आनी तो सडावत आमकां कळीत आसा साद्या लोकांक मरण पावचें, खंयच्याय रितीर खंयचे नातल्यांनी आतां वळख जावचें, लढाय रावया म्हणून ताणें जायते प्रयत्न केला. हेर जाणां सवय मेळोन तरी लढाय जावनच आसा. आनी देखून ताणें निमाणें हातेर सावन सगळ्या संवसारांतल्या पवित्र सभेक उलो दिला. फाल्यांच्या दिसा खंडीत सावन आमकां प्राजिताचो दीस विशेश तरान हो दीस आमी करचो तो जिंजवार आनी मागण्या मरेपात आमी हें झूज रावोंक सक्कडी मागया. सांगात आज तुमकां सुमेस्तांक बरो प्राजिताचो काळ हांव मागतां. प्रमुख जावन 3 संगती पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. मागणें, उपवास आनी दान धर्म. आनी देखून ह्या तिनांक आमी चड प्रामुख्यता दिवची. कोणाक साध्य आसा दिसपडत्या मागण्यांत आमी वांटेले जावचे. कुर्साची वाट आसा तांतूय आमी वांटेले जावचे. साध्य ना आतां बूक मेळटात, ल्हान ल्हान कुर्साचे वाटो आसात, घराच आमी कुर्साची वाट करूंक अवकाश आसा. प्रत्येक जावन ह्या प्राजिताच्या काळार सुमयाचे कश्ट, ताचें मरण, ताचो पाशांव आमी नियाळ करूंक आसा.
देखून पवित्र पुस्तकांतले तो विभाग घेवन आमच्या दिसपडत्या मागण्या उपरांत ह्या जेजूच्या कश्टांत वांटेली जावंक आमी प्रयत्न करया. देवाचें उतर वाचून आनी नियाळ करून ल्हान ल्हान दंडोने करूंक अवकाश आसा. आनी सांगातास जिंजवार आमकां पवित्र सभेन आतां दोनूच दिल्यात, एक फाल्यां आनी माऱ्या शुक्रारा. कोणाक साध्य आसा आमी मदें करयेत, कित्याक आमचे वरेन सोडूंक साध्य जाता. भलायकी बरी आसल्यानी हें करी येता, देखून तो निर्धार तुमी घेवचो. पूण प्रत्येक सावन हो प्राजीत असो काळ देवान आमकां दिवचें एक देणें परत बापाच्या घरा फाटी येवंक आनी त्या देखून एकामेका भोगसूंचें, एकामेका भोगसाणें मागचें आनी अशें देवाची भुरगीं आमी जावन जियोवचें. ताची काकूळ तूं दया सदांच तो दराळ मापान दिता आनी देखून असली आत्मीक तयाराय करूंक आमी फुडें सरचें. खंय साध्य आसा, जायते आमचे गरजो आसात. देखून करिस्माच्या काळार जे कितें ह्या वर्सा उरोवन तुमी करतात, आमच्या दिसजेंतल्या पिडेस्तां खातीर ती जावन आसतली. भलायके निधी आसा करून गरजेवंत पिडेस्तां कोण आसात ही कुमोक आमी तांकां दितल्या. 2 फाटल्या 3 वर्सांनी दुबळ्यांक घर बांदच्याक आमी उपेग केली. ह्या वर्सा आमी भलायके निधीक म्हणून कितें तुमी त्याग करून दान दितात तें आमी उपेग करतल्या. आमच्या दिसीं जायते जाणां पिडेस्तांक आज वखद घेवंक थांक ना. थोडे पटी चड मारेकार पिडायल्या वेळार हातीन पयशे नात आनी त्या देखून ही गरज मतीन दवरून आमी आमच्या तांके प्रमाणे कितें त्याग करता तो ह्या बऱ्या एका उद्देशा खातीर दिवंक आमी प्रयत्न करया. ह्या संदर्भार पिर्गस याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. भोव आपुरबायेन ह्या सक्रामेंत घेवंक भुरग्यांक ताणें तयाराय केल्या. दोतोर मात्रणें, कुमसारां आनी हेर कितें गरज आसा तें सगळें ताणें तयार केलां आनी देखून तांकां आनी तांकां सहकार दिल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना परत भुरग्यांक हांव बरें मागतां. तोच पवित्र आत्मो ताच्या देण्यानी तुमकां नेटोवं, कितें तुमचें तें उणें आसा तो आयच्या दिसा भरती करूं आनी अशें तुमचें फुडलें जिवीत तें संतोशाचें. पूण ताच्या की आज तुमी मागण्यांत आयकलें क्रिस्ता सारकें तें जावं दी म्हूण मागतां आनी म्हजीं उतरां संपयतां. उबी रावया, निमाणे आशिर्वाद घेवच्यात, हात जोवन तकले बगावन रावचें प्रत्येक जावन क्रिस्माच्या भुरग्यांनी. ओ तुमचे सोबे आसो, देव बाप उजवाड असो दातार, ताणें जेजूच्या शिसांची मोनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिव आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. शिसांचेर जिबे रुपार दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतलें सर वायट बसपण उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान सदांच परजळीत करूं. एकच भावार्थ उसारून परगटोवं वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच भावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी जे बापाक तुमी आतां भरवशान त्रेकतात ताका रूप भोगोवंक तुमी पावो. हरिसर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सगळे सदा आसो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा.
घेवन जेजू बरी जावून आमकां सामी मोडून दिव्याच लोकांक वेल्या कादर जावून गरजे वतां पावून कश्टांक सेवा दिवून जियेल्या मोगान जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ कुर्बे सर्वांमी आसो
pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round?